सांतिस्तेवचे न्हंयेत ताची कूड मेळत सावन बरोबर 3 वर्सांनी फादर बिस्माक डायसाची कूड निमणे मंगळारा गांवच्या शिमेत्रीत मातयेक लायली. ताच्या इतेराक घरच्या आनी गांवच्या लोकां वांगडाच अख्खे गोंयच्यान ताचे इश्ट आनी ताचे वांगडा सामाजीक चळवळींत वावुरपी आयिल्ले. फादर बिस्माक बुडून मेलो ना जाल्यार ताचो खून जालो असो दुबाव आयिल्ल्यान फाटली 3 वर्सां ताची कूड मोर्गांतच दवरिल्ली. पूण ताचो खून जालो ही गजाल निमणे मेरेन सिद्ध जाली ना. 5 नोव्हेंबर 2015 ह्या दिसा फादर बिस्माक ना जालो आनी 2 दिसांनी सांतिस्तेव गांवांतल्यान व्हांवपी मांडवी न्हंयेत ताची कूड मेळ्ळी. आख्खें गोंय शॉकांत जालें. 5 नोव्हेंबराची राती ताचे वांगडा आशिल्ल्या ताच्या 2 इश्टांनी पुलिशेंक सांगलें, ह्या न्हंयेत भुतां नात हें सिद्ध करपा खातीर तो मद्यान राती उपरांत पेंवूंक गेल्लो. पोस्टमॉर्टम अहवाला प्रमाण आनी ताच्या व्हिसेरा रिपोर्टा प्रमाणें पुलिसांनी सांगलें तो बुडून मेलो. पूण तो बुडून मेलो हें मानपाक सामाजीक वावुरपी तयार नाशिल्ले. ताचो खूनच जाल्लो आसूंक जाय अशें म्हणीत ताच्या मरणाचो सारको तपास करपाची मागणी घेवन हजारांनी लोक गोंयभर रस्त्यार देंवलो. ताका लागून ताचे कुडीचें परत पोस्टमॉर्टम जालें आनी व्हिसेराचो रिपोर्ट येयसर सगळे रावले. फादर बिस्माक एक सामाजीक वावुरपी आशिल्लो आनी पेडणेच्या गोल्फ कोर्साचो विरोध धरून वाशी जुव्यावेली जमीन इंगर्जेन विकली अशा कितलेशेच घडणुकांचेर ताणें आवाज काडिल्लो. पूण ताचो खून जालो हें सिद्ध करपाक कसलोच पुरावो निमणे मेरेन मेळ्ळो ना. उपरांत ताची कूड आनीक पोस्टमॉर्टम करपाची स्थितींत उरली ना तेन्ना गोंय मानवाधिकार आयोगान ताची कूड मातयेक लावपाचो आदेश दिलो. फादर बिस्मार्काच्या मरणाक गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतले सामाजीक वावुरपी आनी ताचे इश्ट आयिल्ले. फादर युझिको परेरान ह्या वेळार मीस सांगलें. फादर बिस्मार्काच्या संगीतांतल्या इश्टांनी ताका संगीतांतल्यान मानवंदना दिली. तांची माय इंग्रजीत मिस वेळार उलयली. जेजून आपले काम करताना जाते सोशे पडले आयकोचे पडले तशेंच म्हज्या पुतान आपल्या पिसावा पासो जाते पुश्ट आनी दूख सोशे पडले. उपरांत कांय जाण ताचेर गोवा 365 कडेन उलयले. एक एक मनीस न्हू देव युनिकली संवसारांत धाडटा. ऑल कॅन बी बिस्माक्स बट ताणें कितें केलां जायत्या दोळे उकडल्या ताणें. तसले मनीस जाय आमकां, तसले मनीस जाय संवसारांत समाजांत वावतले फियरलेसली फुडें वयतले. एक पाद्री जावन जायतो वाव ताणें केला आनी जायत्यांक ताणें उस्कायल्यात समाजान खरीत पर्यावरणाचो ताका मोग आसलो. आनी ह्या मनान आमी ह्या गांवान ताणें ताचें सपन आसलें हिंगा शेतां रोवचें म्हणून हिंगा. आनी आमी अंदू शेतां रोयल्या जायतें पीक जालो आनी आमी हें ताकाच भेटयता. कित्याक 3 वर्सां जालीं 6 नोव्हेंबर 2015 फादर बिस्माकाक मरण आयलें. तें कशें आयलें सगळें आयलें अजून पर्यंत मिस्ट्री आसा, गूढ आसा, तें अजून सॉल्व जावना मिस्ट्री. सगळ्यांच्या मनान दुबाव आसा, आमच्याय मनान दुबाव आसा. एक खरेगाट गोंयकार, नीज गोंयकार जाणें गोंया खातीर गोंयच्या पर्यावरणा खातीर गोंयच्या हॅरिटेजा खातीर भरपूर आपलो फूल जीव ताणें गोंया खातीर ओंपलो. एक्चुली आय वूड से वन ऑफ द सेल्फलेस ग्रेटस्ट वॉरियर फॉर गोवाज एनवायरमेंट. दीज आर द सेंट्स, द पीपल हु
हू लिव फॉर अदर्स जी दुसऱ्या खातीर वावुरतात जगान ते खरे सांग म्हाजी मागणी की ताका सांग करचो आज माझो बिजो आमच्या बारी ना बट सदांच हा आय लव यू बिजू आई मिस यू ऑलवेज यू आर वन स्ट्रॉंग स्ट्रॉंग मॅन ऑफ गोवा अँड यू लिव विथ अस अँड आय लव यू बिजू अँड आय मिस यू अँड आय विल फाईट टिल दी end of my life to find who took you away from us. Santis Devchan, amcho video patrakar Irshad Sheikh.